गोमंतक भंडारी समाज मुरगांव तालुका हांची नवीन नूतन समिती वर्ष 2024 ते 2029 पर्यंत नियुक्त जाल्ली आसा आनी ताका केंद्रीय समितीची मान्यताय बीन प्राप्त जाल्ली आसा। ह्या संदर्भात आज आमी आमची पहिली बैठक ही पदभार सांबाळटा आसतना आमच्या समाजाच्या हॉलान आमची आज मिटींग आसा। ताजे पयलीं अशें ठरलें की आमचे ग्रामदैवत जें आसा श्री दामोदर ताचे चरणी श्रीफळ अर्पण करून आमी आशिर्वाद घेवचो म्हणून तसो आमी देवाचो आशिर्वाद घेतिल्लो आसा। तेन्ना समाजाचें कार्य फुडें व्हरता आसतना आयज आमी सगळे समाज बांधव हांगा बऱ्या व्हड्या उमेदीन अशें आयज वेळ काडून जमिल्ली आसा। तांची तळमळ समाजा बद्दल, तांचो प्रेम समाजा बद्दल दिश्टी पडटा। तेन्ना फुडें कार्य करता आसतना आमी सगळे एकठांय रावन फुडें काम करतले, हातूंत भितर कांय येना। आयज कितें आसा, समाजाक भेडसावणारे अशे खुबशे प्रश्न आसा। तातूंत भितर खास करून एज्युकेशन म्हणनाका, अनएम्प्लॉयमेंट म्हणनाका, तातूंत भितर हेल्थ आनी तुगेलें हावजींग अशे हे मेन मुद्दे जे समाजाक आयज आमचे गुरफटलेले आसा। तेन्ना समाज बांधव हातूंत भितर खूब त्रस्त आसा। कितें आसा, हे विशय आमकां केंद्रीय समिती कडेन व्हरून, केंद्रीय समितीन ते सरकारा फुडें व्हरून ते हाजेर कितें तरी सोल्युशन काडून आमच्या समाजाक सगळ्यांक हें करपाक। कित्याक एज्युकेशन म्हणलें जाल्यार आयज आमी पळयतात खुबशीं भुरगीं खूब बरी शिकिल्लीं आसा आमचे भितर, पूण तांकां फर्दर स्टडीज करपाक भायर वचपाक तांचे कडेन फायनान्शियल स्टेटस बरें नासता। दीस इज द मेजर इशू। दुसरें अनएम्प्लॉयमेंट। आयज आमी आमचे शिकलेले भुरगे जे आसा ते आयज एज्युकेटेड अनएम्प्लॉयड म्हणजे कितें आसा, इंजिनियर जाल्ले भुरगे आयज सेल्साचें काम करतात, हें आमकां दिश्टी पडटा। पूण हें अशें जावचें न्हू, क्वॉलिफिकेशना प्रमाणे तांकां एम्प्लॉयमेंट मेळचें। तशेंच फुडें आमचें हेल्थाचे दृश्टीन हेल्थाचे सगळे बेनिफिट्स आमच्या लोकांक मेळना, ते सगळे आमच्या लोकांक सगळ्यांक पावपा जाय। आनी हावजिंगाचें म्हणलें जाल्यार तुमी आयज पळयता आमच्या कोर्टांनी डेप्टी कलेक्टर म्हणनाका, मामलेदार म्हणनाका, सिव्हील म्हणनाका, आमचे भंडारी समाजाचे जास्तीत जास्त कूळ मुणकाराच्यो आनी टेनेन्शियल कोर्ट केसी ह्यो आमच्यो रेंगाळत पडलेल्यो आसा कितले तेंपूत। हाजेर आमकां सोल्युशन जाय। तातूंत करून एक 2 जनरेशनां, 3 जनरेशनां हे केसींनी गेल्लें आसा। सो आमी आतां हो विशय फुडें व्हरतले। ताका लागून आमकां सेन्ससाची गरज आसा। सेन्ससाचो विशय आमी प्रामुख्यान हातीन घेतले आनी आमी कुठ्ठाळे मतदारसंघांसून आमी सेन्सस चालू करपाचो विचार केला। कुठ्ठाळे, तशेंच दाबोले, मागीर वास्को आनी ताजे नंतर मोर्मुगांव। हातूंत भितर ही व्हडली जबाबदारी म्हाका दिल्ली आसा अशें हांव समजता। पूण कितें काम सोंपें ना, तरी सुद्दां कठीणूय ना, कारण म्हाजी टीम बरी आसा। म्हाजी टीम सगळी एन्थुजियास्टीक आनी एक्सायटेड आसा। सगळे यंग मायंड्स आसा, तांचें विजन बरें आसा आनी तांकां काम करपाचें म्हणजे वेगळे प्रोफेशनल आसात। तातूंत एडवोकेट आसात, तातूंत इंजिनियर आसात आनी हांकां सगळ्यांक सांबाळून घेवनूच हांव फुडें गेलां आनी आयज हांव तांच्या पाठबळाचेर हांव अध्यक्ष म्हणून जालां। तेन्ना ह्यान फुडें समाज मुरगांव तालुक्यान फुडें व्हरता आसतना हांव फक्त तांचें म्हाका आयज पर्यंत तशें हें मेळ्ळां, सहकार्य मेळ्ळां, तशेंच ह्यान फुडें सहकार्य मेळटलें, तांचें योगदान आसतलें आनी तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन हांव फुडें वतलों, हें म्हाजें ध्येय आसतलें आनी होच म्हाजो प्रयत्न आसतलो। अध्यक्ष जाल्लो हांव त्या बद्दल पळय, मुरगांव तालुक्याची हिस्ट्री अशी आसा भंडारी समाजाची की आयज पर्यंत आमी ज्यो कमिटी काडिल्ल्यो आसा त्यो सगळ्यांक लोकां मदीं वचून काडिल्ल्यो आसा आनी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी काडिल्ल्यो आसा। तेन्ना हांगा दुसरी कमिटी म्हणजे तो प्रश्नूच येना, कारण आमी सगळे हांगा युनायटेड आसा, एक संघ आसा, आमी सगळे भंडारी एकठांय आसा। खंयच ना जाल्यार आमी मुरगांवचे भंडारी एकठांय आसतले। हांव तुमकां शब्द दिता, दामबाबाच्या देवा पांया कडेन रावन इतलेंच सांगता आनी कांय सांगना, आमकां तातूंत पडपाचें ना। आज दामबाबाक श्रीफळ दवरून आयज आमची नवी कमिटीची आयज आमी सुरवात केल्ली आसा। सो गोमंतक भंडारी समाज ह्यो सगळ्यांत मोठो समाज आमच्या गोमंतक भुमी, तशेंच समवेश सबंद देशभर गोमंतक अशे भंडारी समाजाचो लाभलेलो आसा। आयज खंय तरी आमकां प्राधान्य मेळचें म्हणून आयज सगळे जे आयज लोक हांगा जमा जाल्ले आसा हे आयज खंय तरी तटस्थ आनी आपली कडक भुमिका घेवन अशें फुडें चल्ले आसा। कारण गोमंतक भंडारी समाजाक हांगा सदांच काफील म्हणून समजता, पूण कारण कोण आसता सिरियसनस कोणाचें नासता। पूण हेच्या फुडें जे भंडारी समाजाचे जे कार्य जर फुडें घेवन वयतले तेजे खंय तरी रिजल्ट लागपाकूच जाय ह्या दृश्टीकोनान आमी फुडें सरतले। कारण आमचे हितून खूब जाण अनएम्प्लॉयमेंट असे इशू भरपूर असे पेंडींग आसा, तेजेरूय खंय तरी आमी हेजेर चर्चा केली। आयज आमचो नवनिर्वाचित आमचो अध्यक्ष विशाल नायक हेणी आपूण हातीन घेतलेलें आसा ह्यो समाजाचें कार्य। सो ह्या समाजीक कार्याक सगळे मेळोन आमी काम करतले। आमच्या मदीं कसलोच मतभेद ना। मुरमुगांव तालुका ह्यो तटस्थ आसा आनी भंडारी समाज हांगा आमची जी हांगा भरीव आहा ह्यो मोठी संख्येन भरीव आहा। सबंद गोंयांत 60% असो भंडारी समाज राजकीय क्षेत्रांत नव्हे तर सर्व क्षेत्रांत आमचो समावेश आहा मोठो। खंय तरी कोणीच आमकां अंडर एस्टिमेट करचें न्हू, कारण आमी लोकां खातीर आसतले आनी जे कोण भंडारी समाज
फक्त सर्टिफिकेटी पुरती समज भायर येता जाल्यार तुमकां आव्हान करता तुम्ही ओपनली आमच्या कडेन येवचें, कारण सर्टिफिकेट आणि भंडारी समाजाची नांवां पुरती भंडारी समाज ना, आमकां सगळे दृष्टिकोनांसून फुडें वचपाची गरज आसा. तेन्ना सगळ्यांचो समावेश जाय. संबंद मुर्मुगांव तालुका न्हू तर संबंद गोंयचो भंडारी समाज जागो जावपाची गरज आसा, कारण भंडारी समाज हो सादो म्हणून जाणीव जाता. पूण अशें न्हू, आता येणारो काळ 2025 भंडारी समाज सादो न्हू ह्यो वाघा भशेन भुमिका घेतलो, हितून काय दुबाव ना. ही जी टीम आसा सगळी वांगडा तटस्थपणे काम करतली आणि भंडारी समाजाचे एक बांधव पासून तटस्थपणे रावतले. कसलोय विषय असलो तो हाय प्रोफायलाचेर विषय घेतले आमी, हितून काय दुबाव ना. धन्यवाद. जय हिंद, जय गोवा, जय रुद्रेश्वर. आमच्या मुरगांव तालुक्याचे भंडारी समाजा अध्यक्ष विशाल नाईक हांकांय आमी शुभेच्छा दिता. आणि आमचे जे मुरगांव तालुक्यात जे कार्य आसा ते नेटान फुडें व्हरचें ही इच्छा बाळगयता. आणि जे इश्यूज आहा आमच्या भंडारी समाजा मदीं ते इश्यूज ताणें घेवन मुखार वयचे आणि हांगचो आमचो जो हे भंडारी समाज आहा ताका एक संघ दवरचो ही तेजे कडेन मागणी आमची. आणि जे इश्यूज फाटले काडून फुडें जे नासता कांय लोक फाटली इश्यू फुडली इश्यू घेवन बसता, म्हाका एक मागणी आहा तेंचे कडेन न्ही, बाबा तुमी बसा आनी काबार करा. आमच्या भंडारी समाजा दुबळी निर्माण करूं नाका, आमी फूट घालू नाका, एक संघ रावया आणि भंडारी समाजा खातीर कितें तरी काम करूया. तेच भाशेन हांव म्हणटा आयज आमकां आरक्षण जें जाय, इवन आमकां असेंब्ली इलेक्शनां आरक्षण जाय, ते सुद्दां आमकां भंडारी समाजा जाती निहाय आमचे सर्वे करून ते आरक्षण आमकां सरकार दिवपा आमी भाग पाडुया, सरकारा कडेन वचोया आनी ते मागून घेवया. आनी हितून दुबाव ना की हो यूथ लिडर आमचो आयज मुखार सरलो आहा, हो आमची मागणी काय आसा त्यो मुखार घेवन वयतलो, दसास लायतलो. आनी आमकां जे मुरगांव एटलिस्ट मुरगांव तालुक्या आज पर्यंत आमचे कोणें उगली वयर करून कोणें पॉयंट आवट करूं ना, हें जालें तें जालें, हें खालें तें खालें. मुरगांव समाज आमगेलो सदांच क्लीन उरलो आहा आनी आतांय मुखार क्लीन उरतलो. हेजे अध्यक्ष मुखार, विशाला अध्यक्ष मुखार म्हाका दिसता मुरगांव समाजा आमचो जो क्लिननेस आहा ते हेज्याहून आमी क्लीन जातलो आणि जे जे लोकांक कार्य आहा ते करून तो दितलो. ताका शुभेच्छा दिता मना पासून. आणि आमचे सगळे समाजा नाती बांधवांक सांगता आमी एकठांय रावया. थँक्यू. सेंट्रल कमिटीन आमचे विशाल भानुदास नायक हांकां मुरगांवचे आज अध्यक्ष म्हणून नियुक्त केल्ले आसा. म्हाका अपेक्षा आसा की विशाल, ताका आमी बाबू म्हणटा, इज अ गूड लिडर आनी सगळे लोकांक घेवन चलपी असो मनीस आसा. आज तुमी पळयतले जाल्यार सांकवाळच्यान सड्यावयले पर्यंत लोक तांच्यांनी एकठांय केल्ले आसा. बाबू खरोखरच बरी गोष्ट आसा आनी म्हाका दिसता की योग्य रितीन आमचो समाज जो आसा हो एकठांय हाडपाचें काम बाबू करतलो. आनी जे कितें बरें स्किमी आसा म्हणून जावं आनी कितें सर्टिफिकेटी आसा जावं कोणाक कितें आसा ते ऑफिसान बसून करतले अशें आशा बाळगता. आनी बरें काम तांच्या हातींत जावचें अशें बाबा कडेन मागता. पयले फावट हांव आमचे नवनिर्वाचित मुरगांव तालुक्याचे अध्यक्ष श्री विशाल भानुदास नायक हांकां शुभेच्छा दिता. तशेंच आमच्या सेंट्रल कमिशनसून तुमकां आमच्या केंद्रीय समितीसून तुमकां शुभेच्छा. तुजें कार्य तूं करीत राव, तूं सगळ्यांक एकठांय कर. सेंट्रल कमिटी तुमच्या फाटल्यान आसा, तूं लीड घे, आमी तुज्या फाटल्यान आसा. सेंट्रल कमिटी सगळ्यांक हे पळय तुवें हांवें एकठांय हाडल्या न्ही, तशेंच आनी एकठांय फुडें दवर आनी आनीकूय तेजे भितून भर घाल. आज कुठ्ठाळी ते मुरगांव तालुका मुरगांव हेतून सगळ्यांक एकठांय हाडलेले आसा. हेजे फुडें आनीकूय येतले आनी तुजें कार्य तूं करून दाखयतलो. आनी सेंट्रल कमिटी तूं तुजें हें दिल्लें आसा, उतर दिलां तें खरें करतलो. सगळ्यांक बांधवांक हांगासर येवन हजर जाल्यार तांकां धन्यवाद दिता. आनी अशीच एकजूट राखा तुमी आनी समाजाचें नांव वयर करा. हांव एक वेळार फोंडा तालुका भंडारी समाजाचो अध्यक्ष आशिल्लो. आज म्हाका खूब उमेद जाता आमचे बरे तरणाटे बाबू विशाल बाबू आमचे ह्या मुरगांव तालुका भंडारी समाजाचे अध्यक्ष जाता. हांव देव दामोदरा लागीं मागता, तशेंच आमी श्री रुद्रेश्वर देवा लागीं मागता की तेजी जी कारकिर्दी आसा ती बरी यशस्वी जावची. नो डावट आमचो बाबू जो आसा हे समाजाचें कार्य फुडें व्हरतलो हातूंत दुबाव ना. तशेंच आमी सगळे समाज बांधव जे आसा खूब मोठे दिसलें म्हाका आयज समाज बांधव पळोवन कितें हेंचो जो तेंको आसत जाल्यार आमी केदेंय व्हडलें काम आमी यशस्वी करून दाखोवंक शकता. नमन करून आमच्या
विशाल बाबू नायक माझो मित्र तो ताका पयलें हार्दिक तेजें अभिनंदन करता. गोमंतक भंडारी समाज केंद्रीय समितीच्या अंडर ताची निवड जाल्ली आसा. ती जी आसा ताका आमचो फूल वास्कोची जी आमची मुरगांव तालुक्याची जी कमिटी काडल्या ताचो 100% तेंको आसतलो. आनी सगळे आमचे जे वेलविशर आसात जशे की आमचे माझे मित्र बाब उमेश साळगांवकर, आमचे उद्योजक शिवदास नाईक, तशेंच आमचे अवधूत म्हणा, आमचे नारायण साहेब म्हणा, ते आमचे हा सगळे व्यवस्थित. माझो पयलींचो अध्यक्ष जो संतोष केरकर हा, जेणे खूब वर्सां पयलीं युवा अध्यक्ष आसलो तो, मागीर तेणी जनरल सेक्रेटरी म्हणून काम केलें. माझ्या बरोबर त्यांनी स्वतः काम केले. आमचे मंगलदास हांचे बरोबर त्यांनी जनरल सेक्रेटरी म्हणून काम केले. त्याची कारकिर्दी व्यवस्थित आणि त्याच्यापेक्षा बाबू आणि बरें काम करतलो अशी आशा बाळगता. आणि सगळे आम्ही एकजूट राहून संघटीत राहून बरे भशेन काम करूया. माझो 100% एज ए जनरल सेक्रेटरी विशाल जो आहा तो 100% सपोर्ट आसतलो. खंय केन्ना उलो मारलो का हांव तेजे बरोबर हजर आसतलो. आणि केंद्रीय समितीचे जे आसा ते आमकां 100% तेंचे योगदान आमचे बरोबर आयज आसात. अवधूत नाईक तेंचे उपखजिनदार आणि जे मंगलदास नाईक आहात ते खजिनदार, ते आमचे जे वास्कोचे नेतृत्व घेऊन सेंट्रल कमिटीचे करतात ते आमचे बरोबर आसात. तेन्ना आमी सगळ्यांक जे सांकवाळ ते कासावली ते मुरगांव ह्या लोकांक सगळ्यांक वांगडा घेऊन आमी आमचे कार्य करतले. की पयलोच आमचो जो संकल्पना आसा ती म्हणजे ग्राम समिती वार्ड कमिटी जी आसा ती काढून आमी सुरवात करतले. आता त्या 2 महिन्यांक सगळे सबंद 4 मतदारसंघात वार्ड कमिटी ही पहिली काडटले. हो विषय पयली घेवन वयतले आमी. देव बरें करूं.